दिवचले वाहन पार्किंगाचो प्रश्न वाहन चालकांबरोबर दिवचलकारांकय सतावपाक लागला, खास करून बुधवारा बाजारा दिसा बेजबाबदार पार्किंगेक लागून हो प्रश्न आनीक घुसपा गोंधळाचो जाला। जागो तितलोच वाहनां वाडत चल्ल्यात। कितें करप पालिकेक सतावपी प्रश्न। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। दिवचल नगरपालिका पे पार्किंगाचेर खुबशो हे करीत आसा, काम करीत आसा आनी थोड्याच म्हयन्यांनी हांगा पे पार्किंग जावपाचें आसा। पूण दिवचलचो जेन्ना बाजार आसता, विकली बाजार, तेन्ना खुबशे कंजेशन मार्केटान जाता। मेन म्हटल्यार हांगासर नवीन जी बिल्डींग आसा थंयसर आनी जंक्शन आसल्या कारणान थंयसर खुबशे कंजेशन जाता। थंयसरूय लोक गाडयो पार्क करता। तशेंच जी म्युन्सिपालिटीची गाडी आसता, भाजयेचे वेस्ट व्हरपाक येता, ती जे पीक टायम आसा त्याच टायमार मार्केटान येयल्ल्या कारणान हे कंजेशन आनीक वाडटा। ताचेर लक्ष दिवपाक जाय। ही गाडी जी येता वेस्ट व्हरपाक, ती मागीर येवपाक जाय, नाजाल्यार तेंच्यान दुसरे कडेन जागा व्हरपाक जाय, ती दुसरे कडेन रावन ती वेस्ट व्हरपाक जाय। तेन्ना जे हांगासर विकले बाजाराक जे कंजेशन जाता ते कमी जातलें। हो रस्तो जो आसा तो मेन म्हणल्यार रेजिडेन्शियल एरिया थंय वता आनी त्या लोकांकूय हेजो त्रास जाता। ह्याक जे पे पार्किंग म्हणटा ते फुडें जातलें, पूण सद्या तरी म्युन्सिपालिटीन हांगा विकली बाजाराक हांगासर ह्या जंक्शनाचेर पुलीस दवरपाची खूब गरज आसा, कित्याक तर हे जे कंजेशन जातात ते कमी करपा खातीर। पूण तशें जायना, हांगा हे कंजेशन दिसान दीस वाडतच आसा आनी आतां पळयलें जाल्यार हांगासर आमकां अशें दिसता फुडें पे पार्किंग करतले, पूण इतकी जागा भितरल्यान आसा काय हेचोय प्रश्न आसा। फुडें लोकांनी शिस्त दवरपाक जाय आपली पे पार्किंग म्हणजे जे पार्किंग करता थंयसर, आनी विकली बाजार आसता तेन्नाय शिस्तीन पार्क करपाक जाय, तेन्नाच ह्या जंक्शनाचेर जे कंजेशन जाता ते कमी जातलें। पार्किंग समस्येचो बेगोबेग सुटावो करतले अशें आश्वासन नगराध्यक्षान दिले। पे पार्किंग करून पार्किंगाचो प्रश्न जाग्यार घालतले। लोकांनी मातशे पाशियस काडचे, नगराध्यक्षान पुनरुच्चार केला। आमची पार्किंग इशू जो आसा पळय तो बेगीतले बेगीन आमी सोडोवपाचो प्रयत्न करता। ऑलमोस्ट आमकां नॉर्थ कलेक्टराचे एप्रुवल मेळ्ळें आसा। आतां फायल DMAन गेल्या, ते थोड्या दिसांनी येतली, मागीर आमी टेंडर करतले आनी बेगीतले बेगीन आमी पार्किंग पे पार्किंग हें आमी सुरू करपाच्या हितून काम करता। म्हाका दिसता बेगीन मातशे थोडेच दीस मागीर जातले। आतां विकली बाजार जो आसता पळय तेन्ना थंयसर खुबशे खंयच्या खंय पार्किंग जाता आनी लोकांकूय थंयसर वाट मेळना। त्या खातीर अशें कितें एक तुमी ठरयलां की पुलीस थंयसर डिप्लॉय करपाक जाय? पळयता, करता आमी हे प्रयत्न करता, लक्ष दिता। पूण जो पर्यंत हो पार्किंग इशू येवचो ना न्हू, म्हणजे जेन्ना लागू जातले तेन्ना सगळें आमचें वेवस्थीत आनी एक शिस्त म्हणटा ती येतली। मातशे थोडे पाशियस काडपाची गरज आसा। गेटी घातल्या आमी, ऑलमोस्ट दोन गेट घातलेली आसा, तुमकांय खबर आसतलें। आनी करता आमी, लक्ष दिता, बरें करपाचो प्रयत्न करता। बुधवारचे पुलीस थंय जाय मातशे, खातीर प्रयत्न करपाक जाय, करतले अशें। हय, करता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।